देवाचे उतर या नियाळ माळान तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आईचे पयले वाचो साणबाईच्या पुस्तका वेले आनी ज्वामा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तुमी म्हाका वळखतात खंय खंय तान हांव आयलां तें तुमी जाणात, पूण म्हाका पाठयला तो सत्यवंत ताका तुमी वळखना. सुरवेक देवान आमकां एकल्याक वेगवेगळी रचल्यान एकल्याचे रूप सुरपाय आनी अस्मिताय वेगळी, एकल्याचो आकार घडप वेगळे, विशेषपणान जिवंक रचल्यान. पूण समाजाची आकारणी दुसरीच शी दिसता. वेगळेपण नाकारून सगळ्यांक एकूच रूप दिवप समाजाची चाल अशी दिसता. आमी जल्मल्यांव वाडल्यांव आनी जियेतांव तोच आमचो समाज. त्या समाजाच्यो चाली रिती समयो आनी परंपरा आमी आपणायतांव. आमकां पळयना फुडें आमी खंयचे आनी आमचो समाज सोयरीदारी कोण ते सगळीं जाणात. समाज आमकां आकारता, समाजाची भावना रितीचाळी आमकां आपणावंक शिकयता, आमकां एक सारकी करता. उजवाडांत रावतल्यांचे दडे उजवाडांतूच उडोवंक शकतात न्हय. प्रमाणीक मनीस प्रमाणीक मनशा वांगडा दिसतात जाल्यार नुस्तें आपल्या सारखे नुस्त्याचोच सांगात सोदतात की ना. हाकाच लागून अशें म्हणलेले आमी आयकतात, तुजे इश्ट मित्र तसो तूं. प्रमाणीक सत्यवंत देव भिरांतीचो मनीस आनी नुस्तो वायट स्वभावाचो मनीस वांगडा जिवंक अवघड जाता. देखून ताका आमी भायर आयता उणो असो लेखता आनी शेवटी जिवेशी बुऱ्यान मारूंक थारायता म्हूण झाडबाईचे पुस्तक आमकां आयज शिडकायता. बरो मनीस आमकां बेजार करता, आमची चिंतना तो कसो आपणायता, ताका पळोवंक बुऱ्यान आमच्यान सोंसूंक जायना. दुसरी चलता ते वाटेन तो चलना, तो आमचे गुन्यांवांक काडटा, तो आमचे सारखो न्हय. देखून ताचेर मरणाचे फर्मण मारया. असल्या वातावरणांत देवान दिल्ले विशेषपण वेगळेपण सांबाळूंक झुजचे पडटा. फकत काळजीदार आनी देवा प्रेरणान चलतलेच आपली जीण पुऱ्यान सकश्टांत घालून आपली अस्मिताय सांबाळटा. ही जेजूची परिस्थिती आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां कळयल्या. देवातान आयल्लो देवाचो पूत आनी अभिशिक्त मनशा लागीं आपली अस्मिताय मानून घेवंक लाल येता. देवाचे येवसणे प्रमाणे आपल्याक मरण रावता म्हूण जाणो आसलो देवान मागलो सोमी जेजू आपली खरी ओळख करून दिवंक भारी भाव उरता. तुमी म्हाका वळखतात होय, खंयतान हांव आयलां तें तुमी जाणात, पूण म्हाका पाठयला तो सत्यवंत ताका तुमी वळखनात. ताणें म्हाका धाडला देखून हांव ताका वळखना. आमकां मानवता तसलो न्हय देखून ताका जिवेश मारूंक थाराव घेतलो. ताची शिकवण आनी ताचें जिवीत आमच्यो चुकी दाखयता देखून बोन अपराध्याक नकळत करूंक येवशिलें आनी कुडसार ताका खिडायलो. आमच्या समाजाची वागणूक बदल्ल्या काय,
आमच्यो नश्ट्यो समयो आनी पापकी चाली सोडचे बदलेक आमकां बरी रीत शिकयतनाचे आनी मार्गदर्शन दितनाचे जिवीत आमी मारेकार खेळा काय भोगसणी मागुया. भोगसणे सोडचो सोदचो काळ हो. आपलेपणान आमी जियेल्या कितली ओशीर आमची नदर आमच्याच जिवितांतले वायट ओळखूंक कितले आमचे दोळे आंधळे आमी करतात तेच सत आनी बरे म्हूण आमी सत मानला आमकां मार्गदर्शन दिल्ल्यांक आमी किकोंद केल्यान जेजून दिल्ले धोरणीक फुडाऱ्यां फुड्यान आमी नाक धरल्या. भोगो सांगता बापा मोगडा आमचेच पळखेपण ओळखूंक आमकां आई तिंकोर. आमेन. आमचे बरोबर देवाचे उतर तुमी न्याळ्ळे म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसोर. पवित्र राव. खुशाल राव.